my friends, welcome to my YouTube channel and the story of childhood second part. सगळ्यांक गोंयकारांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. आतां हांव भुरगपणीचो दुसरो पार्ट चालू कोतां. जाय जाणांनी कमेंट केलां म्हाका तांकां लायक जाल म्हूण, देखून हांव दुसरो पार्ट काडटां. आनी दुसरो पार्ट आतां चालू म्हणजे हांव जेन्ना ल्हान आसतना भुरगे खेळटाले म्हणजे आमी जायत भाशेन खेळटाले आनी जायत भाशेन आमी एक्टिविटी केल्याय भुरगपणी. मेन म्हणटा आनी एक खेळपा म्हणजे आमी बिया टायमार आनी आमी बियान खेळटाले. अशें करून बी मांडटाले आनी भोट म्हूण आसतालो तो मोस्टली आमकां व्हडले मोटे बी हेजी व्हडी ती आमकां मोस्टली मोलांगिणी आमगे इस्कलांक भुरगे मोलांगिणी इस्कलांत भुरगे येताले इस्कलाक ते हाडटाले. मागीर तेमकां आमी घेताले बाबा म्हाका एक हाड म्हणटो तो हाड म्हणटरी आमी कितें कोत्ताले तेका बोट्याक एक सायडीन बुराक बेश्ट मारप ना, एक लोखंडा सोरी कितें घेवप आनी ती बरी तापोवप आनी तेणें हें करप बुटलप आनी ते भितर सगळो मोल काडटाले. मोल काड तितूंक हें घातालें कितें म्हणटाय तें शिशें म्हणून कितें लेड तें मेल्ट करून तें मेल्ट कशें करप तेकाय बी एक टॅक्नीक आसली. तें बेश्टें मेल्ट जायना तुगेलें तें एशें करून कित्यांकय आयदनां हेजें माती आयदनां घातालें 15 उस घाताले आनी तें मेल्ट सकाळ उस घाल म्हणटा तें हें लेड आहा तें घायलें म्हणटरीच तितून आमी हेजें मेणा वातीक कुडक घाताले तें घायल म्हणटा तेजें रोखडें मेल्ट जावन सायकें हें जातालें आनी तें मागीर घाल म्हणटा कितें आनी तो बी आहा तो बोट आहा तो कितें कोत्तालें मातयेन पुरोवन दवरला अशें करून सारको अशें करून दवरल म्हणटरी तें दिसतू मातशें स्लो तें तितूंतल्यान घालप आनी तें बॉल म्हणटरी सारकें आहा साय मातयेन पयलीं पुरोवन दवरप तो सारको आनी तो कुडको तो हें आहा तशें करून करप. तेशें करून आमी तें बरयताय आनी मागीर कितें करप 5 जाण हेटाय मुखाय 5 जाणांनी त्यो बी लायल्यो. आतां हेटाय कितें तें खबर ना म्हाका पूण आमचे भुरगपणी तेशें करून खेळटाले. तेशें करून सारकें 5 जाण हांवें 5 लायल्यो तेणें 5 लायल्यो 5 जाणांनी अशें करून लायल्यो आनी बरो व्हडलो मांड जाता तो बियांचो आनी अमकें पयस सयत तो बोट घेवन मारप. एक सायडीन अशें करून एक बी अशें करून दवरताले अशें करून अशी आनी हे सायडीन मारलें न्हू हे सायडीन आहा तितल्यान तुगेलें व्हरप ती मान पयलीं तें हें करपाक तें म्हणजे टॉस घाताले कोण पयलो कोण दुसरो तें हें करून मागीर तेशें करून तें खेळटाले. ती एक गेम जाली. आनी दुसरी म्हणून कितें सायकली आटो तो अशें करून हें करून आटे अशें करून दांड करून घेवन वयताले गुली दांडात तेशें करून तेणें खेळटाले. आनी दुसरी सारके भुरगपणी म्हणटरी आमी कोट्यान खेळटाले. कोटी अशें करून पाल अशें करता कोडी कोली आनी शीत केलें तेशें करून भुरगपणी खेळटाले सारके भुरगे आसतना. आनी तेजे उपरांत मागीर काजू बिये टायमार काजू टायमार त्या टायमार आमी कितें कोत्ताले आनी एक एक्टिविटी कोता हांव म्हाका जसो उडगा आसा आमी गोड आहा पळय तें गोड मुगे घरा हांव चड करून म्हणजे तें आमगे शेजऱ्या आमगे घरा आयकलें तेजे बारा हांव तेंगे कुयजना हांव आमी एकठांय कोत्ताले गोड कायली अशें करून बरें मेल्ट करप आनी बी कातरप आनी एक स्टिली ताट आहा तें घी लावप सकयल घी लावन आनी त्यो बी कातून गोड पळय मेल्ट जाले न्हू तितून मागीर त्यो बी घाताले कातरल्यो आहाय त्यो घायल म्हणटरीच तें मातशें शिजोवप आनी तें मागीर तें ताटाचेर घालप आनी साय अशें करून ब्लेड सुरयेन साय अशें करून हें करप आनी तें तेशें करून आनी तशें हें कोत्तालें. आनी तेजे भायर आमी भुरगपणी तुगे आनी एक एक्टिविटी आहा जेन्ना आंब्या टायमार आमी काडून वयताले आनी तेवढे लोक पोस बिस रोयता न्हू आमी रोयतालीं पोसूं आनीक आमी गेले ते विडियो सांगिल्लो हांव पोसू लागून मागीर कितको हेल्प कोता तो तुगेलें उदक घालपा निरवल्यांक. तेन्ना आमी कितें कोत्ताले ते थिंगाचे एक जित्यो सांग हाडप आनी तो पळय आंब आहा न्हू तेका भितर बी आसताली पारोय जास्त फुडें हांव हें बी आसताली ती बी काडप कातून चार काडप आनी तितून पयलीं तेंपा हेसो मीठ आसना पयलीं तेंपा आमगे तें हेजें मीठ मोटेलें तें मीठ घातालें आनी ती जिते सांग घालप आनी आमगे देर कसली व्हडली ती आदली तेंपा देरां व्हडली ते देरां हांचीन घालप दोनी मदें आनी खच्च ओडप तें दोनी सारकें मिक्स जातालें आनी तें एकदम खावपाक एकदम बरें लागता आमकां तें आंबो तेसलो
तेसो एक एक्टिविटी आसलो आमगेली. आनीक दुसरो ते बिबी पळय आहाय न्हू, ते बीब चिंत्ताले. चिले म्हणटरीच तेजो मोल पळय आतां मागीर म्हजे हाती जायत पाट अशें करून हें जावन आख्खें हें जातालें अशें करून सोल बी वयता मागीर. तो दिकाचो दीक हें आहा तो बरो डेंजर दीक. तुगे बोटा लागल म्हणटा तुगे तें बोट मागीर जायत दिसान तुगे कोर येशेत तेका ब्रावन कलराचें. हय तें बीब काळो तो बेश्ट खावप ना. ते काजू पळ तो रोंबे काजू पानां एक हें येता पोंताय तुगेलो हें आसा धाकली तांबडी पानां आसाय सारकी धीर तेश कोन्न हीं वडीं पानां जालीं तेका लास्टाक एक येलो कलर पान तांबडी अशी पान येशेताय धाकली अशी येदी दी सारकी हें अशी ती काडप आनी तें रोल करप बिब्याक आनी ती खावप तेश कोन्न खाताले. आनीक पळय आनीक दुसरें कितें जेन्ना हांव आटये न्हंये तेश कोन्न पळय म्हणटरी आमी आटयेक पळय म्हणटरी हांव गिमा टायमार माया म्हयन्यान ते हॉलिडे पळय तेवढे हांव सकाळीं 5-6 ते अशें उठप आनी सगळीं भुरग्यां म्हणजे उठोन आमी सगळे भुरगे एकठांय जावन आमगे गांवचे इदो सोंडगा शेत मागतो आमी धांवप पयलीं सगळे धांवताले बरो व्हडलो रावंड मारताले. रावंड मारले म्हणटरी आमी आमगे कपला कडेन व्हॉलीबॉल खेळप मागीर फुटबॉलांनी खेळप आनी मागीर ते उपरांत घरा वचप हॉलिडे टायमार. आनीक माया तेंपार आनी एक उडगा शेत मागात आमगे माया म्हयन्या शेतां पळय आहाय ती शेतां आहाय ती सगळीं ड्राय जाता सगळीं हें आसता न्हू. आनीक आमगे गांवचो लोक चड हिंगा आसतालो थोडो भुरगीं बॉम्बे बी आसतालीं बॉम्बे आनीक आमगे गांवची चेडूं आहलीं ती सगळीं गिम्सान म्हूण खेळटालीं गिम्स म्हूण येदो सोंड आसात म्हाका आमकां गिम्सान येता आनी थिंग ते बॉम्बे चेड बीड येताले तेन्ना आमगे गांवची चेडूं आहाय ती आमकां उलयना आहलीं तांकां बॉम्बे भुरग्यांक तांकां बरी हें कोत्तालीं ती डिमांड दितालीं ते सा इंग्लीश ते भाशे उलयताले आनी सगळीं तेमकां आमगे गोंयची चेडूं आहाय ती आमगे सगळीं आहाय ती गांवची सगळीं ते भुरगे एट्रॅक्ट जातालीं. आमकां म्हणटा कॅरो कोन्न आहलीं आमकां कचऱ्या कोन्न आवडयता ती तेश कोन्न आनी ती गिम्स आमी अशें कोन्न हें कोन्न बॉल घेवन ते गिम्स आहाय ते मारप अशें कोन्न हाटीचे बॉल मार ते आनी चोर पुलीस म्हूण खेळटालीं. आनी एक उडको आसत म्हाका आमी थिंग एक काज आहलोली ते काजूचे आमी चोर पुलीस खेळटाले. जेन्ना खेळटाना कितें जालें एक एक्सिडेंट घडलो बरो व्हडलो डेंजर एक्सिडेंट घडलो म्हाका येदो सोंडगो आहा तेजो एक्सिडेंटाचो चोर पुलीस खेळटाना ते एकल्यान कितें केलें हांव पळय अशें करून फाटल्यान तें हांदो फाटल्यान हें करप बांदप अशें करून फाटल्यान लावप अशें करून हांदो पेंटा हितून घालप सकयल्यान चोर पुलीस करून हांव अशें करून हें करता तेणें एकल्यान काजू हांदो पळय झच करून सोंड दिलो सोंड दितनाच म्हणजे सोंपतो दोळ्यांक गेलो. हांवें व्हडली बोवाळ मारली दिश्ट पडना आनी खरें दिश्ट पडना म्हाका दिश्ट पडना आयलें म्हाका त्या भुरग्यान म्हाका घराक वयलो आनी घराक वयल्यार कितें म्हाका दिश्ट पडना मायन कितें केलें मायन दोतोरा बरो वयलो ना म्हाका थिंगा एक वाल येता आनी ती येदी काळजा भाशेन ग्रीन पान येताय तेका लोयेशी आहा ती केसो म्हणटा म्हाका खबर ना हितून पसून मायन तेसो ती पान सगळीं काडली आनी वांटिली आनी वांटून जातरी मागीर उदकान ते एक झेलो आसा पळय दोळ्यांचे दोनी दोळ्यांचे दवरले आनी मागीर म्हाका दिश्ट पडलें आतां हेदो पसून म्हाका मुगे एक दोळ्या मातशें डिफेक्ट आहा कित्याक एक दोळ्या मुगे पावर उणो आहा एक दोळ्या मातसो पावर हे आहा दोनी दोळ्या एक दोळ्या एक भाशेन पावर आहा तेवढ्या आमी चड दोतोरां बरी तशें करून ना आहलीं घरा कडेन कितें कोत्तालीं. आनीक अशें करून हें जालें जाल्यार थंड बीण जाल्यार पियाव कातून पियाव साकर घालून तेसो दितालीं. आनी एक उडको आसत म्हाका मुगे बेस्ट फ्रेंड हांव तेगे घर वयतालो हेडो म्हूण तेगे माय न्हू मांयची माय ती मातशी जाणटाली चोय म्हणटाली गाब्रियलू लिसांव कोण येयलो आनी तुगे लिसांव जायना म्हूण एक्चुली हांव लिसांव हें कोन्न वयतालो डायरेक्ट ती तेश कोन्न तेका हें कोत्ता ती म्हाका कितें सोडगास येता हय तेश कोन्न हें कोत्ताली ही आतां मुगेली स्टोरी ही हिंगाची आनी ती आतां एक दुसरी खबर सांगता जेन्ना हांव ल्हान आसतना पळय हांव सायकल शिकलें अशें करून पांय भितर घालून सायकली भितर घालून आमगे पांयगे रायली सायकल आहलेली
आनी तेवढी सायकल म्हळ्यार कारा भाशेन वालोती आमकां त्या टायमार रायली सायकलार पांय गेली हांव भितर घान अशें करून पांय भितर घान चलयतालो मुगे कजन एकल्या सायकलीचेर बसयलो दांड्यार आनी हांव त्या गाणी अशें वयर तो कोणाक दोतोराय गॅरेज आसली ती दोतोराय गॅरेजी मारली समती सायकली हें मुखायलें मारलो सायकलेक गी एश जाली तें हें रो दाते आसलें म्हणजे कांय पिळे जालें ना पूण एश जालें तें लागलो तशेंच जालें आनी ती म्हाका करूंक कळना सारको करून अशें पांय अशें करून सारको हांव भुरगो हांवें हाडल्यान दवरली पांयन चोयलें पांय तापोला म्हाका मारो येयलो सोमताचे दुसपाटें कोण आतां म्हळ्यार लायका म्हणून सायकली आपल्याली त्यो तितके भाशेन आसलोलें आं आनी एक खबर आहा आमगेली आमी ल्हान आसतना आमगे पयलीं एणकुताली न्हू तुगेली गॅस सिलिंडर बी तसो कांय आसोनाय मोस्टली तुगेलें हें आसलें म्हणजे चुली म्हणटरी चुली म्हणटरी आमी कितें मुगे माय कितें करताली जेवण अशें तें घुस म्हणटा हेचो घुस म्हणल्यार कितें हें मोदेरां पावडर येता तो अशें करून हें घेवन लातांक आनी मोदें बॉटल घालून आनी ते लाता सकयल ब्राक केलो आसा तो सारकें अशें करून दामून आनी तें एक लांकडा बट घालून तें घुस घालून आख्खें सगळें रांदप जातालें तेसो हांव घुसो हाडूंक गेलो सायकलीचेर व्हड दारप्यान एक साक आसलो तेवढ्यान थिंग आमगे थिंग आनीक हांव घेवन येतालो गेलें व्हडले चेवडांगे ग्रूप आनी ती म्हाका वळखताय तेम सोमती मुखार येवन उबी रावली हांव सायकल एसा पालोन आनी त्या टायमार कितें हांव आमगे पाद्रींक एस्कला वयतालो हांव चेवडांक उलोवपा म्हळ्यार बरो म्हाका लज दिसतालें हांव चेवडांक उलयनाहलो हिंग चेवड जाल्यार अशें करून गुंडून वचप चेवडांक झाप करप ना म्हाका एकदम लज दिसताली हय आनी दुसरी खबर म्हळ्यार कितें काजरा बी गेलो जाय तूं आमगे शेजाऱ्या ती चेवड आसली हांव बसून रावतालो आनी थिंगा ती चेवड आहा ती येवन म्हाका हाती धरून ओडून व्हरप तेमी नाचोंक यो म्हूण हाली हिंग जेवपा येयल काय म्हणटाली ती म्हाका हय तेशें करून म्हणटाली म्हळ्यार हांव अशें करून म्हाका चड हें चेवडां बरें अशें करून चड लज दिसताली नाचोन बिचोन हांव वचप ना चेड जावन म्हाका येवन ओडून वताली नाचों यो म्हूण ओपोजीट अशें करून आहलोलें म्हाका तेवढें चेवडां जबर अशें करून जाप बीप करून म्हाका लज दिसताली हांव करूंक सोदना आहलोलो हय नाचपा लागून चेड येवन म्हाका नाचोन बिचोन वळप तेशें करून आहलें आं हय ही मुगेली स्टोरी आनी एक खबर म्हळ्यार कितें ती एक बरी व्हडली एक्सायटींग खबर मुगेली जेन्ना आंबे जाताय पळय तेवढ्या अशें करून पिकताय ते पिकोन जोटाय वो च्यानी उडयता वो वाऱ्यान उडयताय आमगे गांवचे भुरगे कितें करताले जमा जाताले आमगे हिंग व्हड रूख आहलो आंब्याचो बरी जोटाली गोंठांक बरी गळचताची एक आहलो आंबे आहलोली बरी आंबे ती बरी सारकें बरें लागताय तोरां आमगे गांवचे भुरगे कितें करताले वयताले म्हळ्यार कितें सुटे संडे वो केन्ना हॉलिडे आहा म्हणजे अशें करून इवनिंग टायमार आंब्यान टायमार झोडटे उड्या गोंठां आमी सकयल जमनीक शीम घाताले शीम कोणाक कितें बाँड्री म्हणजे येदो वाड एदेशे प्लेस ती तुगेली तितून पळ जाल्यार आंबो तो थंय खावपाचो एकमेका धांवपाक गरज ना एकमेका झगडपाक गरज ना तें अशें करून सगळें आख्खें रावंड भर तुगेलें आंब्या सोंप तें रावंड भर ती सुवात आहा ती वांडटाले आमी अशें करून लायन घान शीम घान तुगे हितून पळय तूं हें कर आनी सगळे आमी त्या मुडां बसून रावताले आंब्याच्या जेन्ना वाऱ्यान जळ्ळें च्यान्यान उडयलें तेगे जाग्यार पळयता तेणें व्हरपाचें आनी तशें करून आमगे हें आहलें आमी त्या टायमार मोबायल हें तसो आसना आमी हेज भाशेन खेळटाले आनी दुसरें म्हणटा तें क्रिकेट केन्ना खेळटाले क्रिकेट केन्ना खेळटाले तें म्हणजे व्हड जाणां म्हणटा पयलीं ल्हान आसतना साल ल्हान आसतना क्रिकेट म्हणटा आमी खेळना हय म्हणजे हें आमगे ल्हान आसतना म्हणजे हें आंबे पळ जाल्यार तशें अशें करून तें शिमगन तशें करून हें करपाचें काजू टायमार काजू हें करपाचें तेसोलें आनीक अशें करून तुगेलें पावसा टायमार आमी पणसां बिकणां उखून आमगे फ्रेंड आहाय ते आमी बाराबर उखून खावपाचें अशें करून उखून खाता आमगे शेजारी आहाय ते बारा बसून खाताले आमी बरें उमेद येताली तो आतां तो टायम आतां मेळना भुरग्यांक मुगे मेळटा पूण तें सगळें आतां मोबायला भितर आसताय आनी कंप्युटर आमच्या टायमार कंप्युटर आसना तेन्ना
तेन्ना मागीर येयले ते कंप्युटर सारकें. आमगे टायमार येसोलें अशें करून आमी आमगे बरी गोरापा टायमार घराचे म्हाका एक बरो व्हड शॉक आहा गोरापाक. गोरापा म्हळ्यार हांव भायर आसतना कितल्यो वस्तू वयल्याय गोरापाच्यो पूण त्यो आहा घरा कडेन आहाय. अश्यो गोरापा एक म्हाका शॉक. फिशींग म्हाका चड लायक. आनी फिशींगूय लायक आहा आनी हंटिंगूय लायक आहा म्हाका. एक टायमार आनी उडगास येयलो म्हाका. सांगता आनी एक उडगास येता म्हाका न्हू. मातसो व्हिडियो मातसो व्हड जातलो हांव मागीर तुमकां बोर हांव नोको तुमकां बोर जाता कितें म्हणजे बेजास जाता कितें म्हणजे सांगपाचें. लायक जाल्यार लायक हें कोराय आनी सबस्क्रायब जाल्यार म्हणजे सबस्क्रायब कोराय आनी मुगे चॅनला सपोर्ट कोराय. मुगे एकलो फ्रेंड एकलो तेजे बरें एक हांव मातशें ल्हान आसलो आनी तो बरो व्हडलो तो कॉलेजी वयतालो बरो व्हडलो. हांव ते व्हडलो आसलोलो 18 वर्सां तेसो आनी 17 वर्सां पळय अशें करून. आनी तो बरो व्हडलो आसलो तो कॉलेज. पावसा टायमार तेजे बरोबर वयतालो आनी तो म्हाका हिस्टोरी सांगता. म्हाका एकदम लायक आसलोली हिस्टोरी आयकपाची. आनी तेगे हिस्टोरी म्हळ्यार असली हिस्टोरी तूं मजा जातली. तेगे हिस्टोरी काबार जायना. आतां ते कडेन हे मातशें हें जावन तेका हें जालें आरे एक सांग म्हळें तुगे हिस्टोरी ती काबार कित्याक जायना. आपूण हें तुका बेस्ट घोण कित्याक सांगता ही आनी तुका अशें म्हणटा आतां सांगत म्हाका तेगे एंड ना हिस्टोरीक तेसो हिस्टोरी. आनी दुसरो सवाल कितें आनी एक खबर तेगे घरा कडेन सायडीन एक रूख आहा बरो फळांचो. केसो व्हड म्हणपाचें आतां लुमडा मातशें व्हड अशें बरी व्हडाय आनी तेजेर कोगूड येताली. तो आनी हांव कोगूड धोळपाक अशें करून पांजऱ्यां घालन तायस घालन हें घालन धोताले जिते धोताले. आनी एक मुगेली हांवें कोंकार धरतालो भुरगपणी कितें करून तूं मजा जातली. हांव निश्त्या लायता गोऱ्याक आनी पयलीं चोपा वयतालो न्हंयचे देगेर खंयच्यान त्यो कोंकार येताय त्यो आनी थिंग येताय न्हू. दुसरे कितें करप शेणां सुक्या शेण आहा पळय तें दवरप आनी एक बडयेक तायस घालप आनी तेका तायसां उखलावप आनी तेका एक निश्त्या लावप आनी थिंग दवरप. एकूच 2, 3, 4 अशें करून घालन दवरप सगल्या आनी पयस रावन चोयप. त्यो हातीर चाक्क तेका लागताली आनी तेका आण मागीर ते कोंकार आण करप. मास एकदम बरें जाता सारकें कास्ताचें. हांवें जायत तेशें करून खायलां भुरगपणी जायत भाशेन हें खायलें. हय माय मुगे रोखडी मिरयां पीठ बी ल्हान फ्राय करून दी माय म्हाका हाडली म्हणटरी ती. हय मुगे अंकला बारा लुगांव जायत पाट गेलां घावन घेवन आमगे गोंयांतलोच आमी दोगो वयताले अशें करून पयलीं भुरगपणी. तो आनीक पाग्यार मारपाक तेका पाग्यार आहलें म्हाका घेवन वयतालो. गाब्रिएल आडतूर म्हणटाले म्हाका हें म्हणलें गाब्रिएल म्हणटा हिंग म्हणटाय म्हाका गोंय आडतूर म्हणटाले. आडतूर या म्हणटालो बालद्यान तेणें घालप आनी ते 2-3 पाग्यार मान तेवढे मेळटा सारकें. पाग्यार मान निश्त्याक घेवन येयलें मुगे माय बरी आसलोली उजरावपा कोण रांदून बिंदून तेगे मुगे अंकलाय बायल तेशें करून हें करना ती नाका म्हणल्यार तें मुगे माय उमेदीची ती मुगे माय हें कोन्न फ्राय ब्राय कोन्न आम दोगांयक दिता ती. हांवें भरपूर खायलां अशें करून जायत खायलां. आनीक तुमकां सगळ्यांक चड देव बरें कर म्हणटा मुगे ही पार्ट 2 तुमी स्टोरी आयकिल्ली म्हूण. आनीक जोरी तरी मुगे कामाचें सगळें हिस्ट्री ती हिस्टोरी तुमकां जाय जाल्यार कॉमेंटां सांगाय. हांव कितें करून कामां लागलां कितें करून हें जालां पयलीं हिं आसलोलो पयलीं कितें करून करतालो मागीर हिंग गेलां मागीर थिंग केसो त्रास पडय ती तुमकां जाय जाल्यार हांव मागीर तुमकां हांव सांगूं शकता. पूण कॉमेंटान तुमकां बरें जाय मुगे लायफ हिस्टोरी आनी की उरली ती रिमेनींग ही हांवें भुरगपणी आनी हेजी अप टू म्हणजे 20 वर्सां लागून ही हिस्टोरी 20-22 वर्सां लागून हिस्टोरी तुमकां सांगिल्ल्या. तेजी फाटली 22 वर्सां फाटली तुमकां हिस्टोरी जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉमेंटां सांगाय. आनी तुमी मुगे हो व्हिडियो आयकिल्लो म्हूण म्हणजे चोयल म्हूण तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक मुगे लायक कोराय सबस्क्रायब कोराय चॅनल आनी बरें कमेंट घाले. ओदां हिंग आयलँडाचे आसता ओदां म्हणजे एजीचें काम करता ओदां नसाय आहा. हांवें चोयलाय कमेंट हांव तेंचें नांव घेयना पूण तेंगे तें एक फ्रस्ट्रेशन तुका जाता तूं कर न्हू मुगे भाशेन अशें दुसऱ्या हें कोना दुसऱ्याक कोत्ता तेका तूं डिस्करेज कोता मनीस. तूं काम कोत्ता तितलो तुगे बोलाक बरें जाता. एक काम म्हणो कितें एक बरें उमेद
पयशे आहाय म्हूण काम करपा नाका तुका जर घोटा हातपायान घोटा ताकूत काम कर. भुरग्यांचेर डिपेंड जावपा नाका. आज काल भुरग्यांचेर डिपेंड जावन फायदो ना. तेंगेलें वचें तें भुरग्यां कडेन वचें तेंगेलें सांबाळूंक जायना. त्या खातीर मायंड पॉयंट आपल्याक खूद हें करूंक जाय. भुरग्यांचेर चड डिपेंड रावपाक शिरीपणा आं तें तुमी चिंत न्हय. हिंग जाता हिंग म्हूण थिंगाय जाता तशें हे तुका जातून ट्राय कर यो हिंगा आं यो हांव केशें येयलां तें मागीर तुमी येय. कोणा हाडयला ना. तुका कोण हाडयला ना पूण दुसऱ्या डिस्करेज करूं न्हू अशें मुगे भाशेन अशें आं तुमकां चड डे बरो करूं. आनीक कोण राती चोयता तेंक गूड नायट, सकाळीं चोयता तेंक गूड मॉर्निंग, आनी दनपार चोयता गूड आफ्टरनून, कोणी सांजे आसा चोयता गूड इवनींग आं देव बरो कर तुमकां.